संजीवनीच्या जाग्यार आयआयटी येता खंय, सो लोकल्साक विस्वासात घेना, तशेंच उसवाल्याक उत्पादनाक विस्वासात घेना. गोंयांत खंयचेच प्रकल्प येता थंय लोकल म्हणून तांकां विश्वासात घेनासतनाच येता. इतल्यो युनिवर्सिटी येतात, गोविंद नदीच्यो जमनी हडप केल्या, सगळ्या कडेन पब्लीक जे स्थानीक लोक आहा तांचे ओपोजिशन आहा. खंयच लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन कांयच डिसायड करता. सरकार डील करता आनी मागीर जमनी हडप करता. खंयचोय प्रोजेक्ट जर येवंक जाय, आयआयटी जर येवंक जाय आनी एज्युकेशन हब जावंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता गोंयची जनता ओपोज करची ना. तांकां बरे भशेन सांगून जॉब तांकां कितले मेळटले. एनआयटी म्हणटा ती आयली हांगा कुंकळे, ते एनआयटी कुंकळेन कुंकळकारच ना. मागीर लोक म्हणटा कित्याक जाय हे प्रकल्प, जर स्थानीक मनशाक नोकऱ्यो मेळना, स्थानीक मनशान जर गोंय सोडून भायर वचचें पडटा. सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट देशांत गोंयान आहा. इंडियन एवरेज आहा ती 4.5, हांगाची 8.7, म्हळ्यार almost double the national average in unemployment. हाजेर कितें कळटा दिसता सरकाराक कळून पिळयेचें मातशें पसून करूंक. आतां विला डिवलपमेंट जाता, सगळे दिल्लीवाले येवन सेकंड होम्स बांदतात. एक दीस गोंयांत अशें जातलें आनी आनी एक 10 वर्सांनी गोंयांत फक्त जाणट्यांनी ओल्ड एज होम जातलें, ट्युरिस्ट पसून येवचे ना. कित्याक यंगर जनरेशन म्हणजे आसचेच ना गोंयांत, ते सगळें सोडून वतले पळय. There is no opportunity. हे these are bigger issues. So आयआयटीचो विशय विधानसभेत मारतले. आयआयटीचो इशू काडटा पळय. आयआयटी हाडूंकूच जाय म्हणून तुमी डिसायड केला. 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आयआयटी कितली कित्याक जाय आनी हो आयआयटी म्हणून येवन कितें अशें दिवे लावपाचें. 10 लाख स्क्वेअर मिटर कित्याक जाय प्रश्न आसा. तुमी वर्टिकल डेवलपमेंट करा मरे. You don't require so much of land. गोंयांत तर तितलो जागो ना. आयआयटी पर्रीकरान हाडून केल्ली कित्याक तो आयआयटी ग्रॅज्युएट आशिल्लो. हाजो अर्थ पर्रीकराचें ना जाल्यार पसून तांणी लेगसी काबार केल्लीच आहा. व्हडल्या पर्रीकराचें कितें तांकां काळजान धडधडटा अशें कांय ना. हें तांणी कट शॉर्ट करचें, पब्लिकाक विचारून करचें. लोकांक जर आयआयटी संजीवनीचे जमनीर कोताक येता आनी लोकांक जर दिसता थंय नोकऱ्यो क्रिएट जातल्यो, लोकांक आतां तुमी एक डिमांड केला की ट्रक टर्मिनस येवचो. संजीवनीच्या जाग्यार जर ट्रक टर्मिनस येता आनी कंजेशनाचो इशू सॉल्व जाता जाल्यार somewhere the land has to be used properly. पूण लोकल्सां विस्वासात घेनासतना सर्वे चालू आहा सद्या. सगळ्या कडेन विश्वासान घेवनूच उलोवंक.